मध्ये मध्ये राहता नका. तुम्ही मला हे करता कॉम्पिटिशन फोटो तू काय नका काढू नका काढू ते पितो होतो आता माहिती ना तुम्ही मला आपली शांतवणा करता. देवाला स्वामी समजतात तुझे कमलेश्वर महारुद्र तू पेडण्यातून 12 पंचायतून आणि त्याचप्रमाणे आज मला जास्त तुझ्या काहीकडे दर्शनात आज मला जास्त श्रीपाद नाईक माझ्या त्याचप्रमाणे आपले आगलेकर आणि माझा आमदार आणि आज मला जास्त तुझ्या भेटे घेऊन तू काल नारळ ठेवून तुमची भेट घेतली असा आज कृपाष्टे करून घ्या आणि ते आज माझा आपला तुमच्या आपल्या पेडणे तालुक्यात गौरव करत असत प्रजासाठी तेव्हा तुझी त्या ठिकाणी उपस्थिती ठेवून आज तुझ्याकडे मागला कसा तू दिलंय कसा असं तुझी प्रतिती दाखवून तू जो पहिल्यापासून त्यांचा एक कृपा आशीर्वाद असा आणि तो आदर चरणाकडे मागणं मागत असत जसं आतापर्यंत यश दिलं तसं ह्याच्यात सगळ्यापर्यंत प्रगती करून द्या आरोग्य द्या काही कौटुंबिक श्रेष पुढे आणि तुझं कमलेश्वर महारुद्र आज तू प्रसन्न जाऊन इच्छित म्हणा कामना पूर्ण करून घ्या. जे कार्यकर्ते असो त्या कार्यकर्त्यांना काय बरी बुद्धी देऊन एक मत निश्चित करून अंदाज सेवा दाखले करून घ्या आणि बरा दिवसापूर्वी समारंभ आमचा कोरगावात आणि ही लहानशी अशी कोरगावात कमलेश्वर देवाचे आशीर्वाद त्यांनी घेतले आणि हे आशीर्वाद घेतल्यावर तुमच्याकडे एक हितगुज असं एक छोटंसं लहानसं असं एक बैठक युक्त कार्यक्रम म्हणून आम्ही आज आयोजित करतात. तुमच्या सगळ्यांच्या त्या खातीर स्वागत. श्रीपाद भाऊ आपल्या मनातले जे किती विषय असतात ते सुंदर असे उद्बोधन तुमका दितले. ताचे पयलीं हांव विनंती करता आमच्यो कोरगांवच्यो सरपंच सौ अनुराधा कोरगांवकरांका तांच्यांनी ह्या सभेक संबोधीत करचें. नमस्कार. आयज हांगासर आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे हांगासरले आमकां आतां सद्या आसा लोकसभा निवडणूक आसा आनी उत्तर गोंयचे जे हांगासर प्रतिनिधित्व करता ते आमचे श्रीपाद भाऊ आसा हांगासर तांकां आमी हांगासर खरेंच तेंचें स्वागत करता. त्यानंतर आमच्या हांगासर आमचे पेडण्याचे आमदार आसा प्रवीणभाई हल्लेकर जे आमचे BJPचे आमदार आणि आमच्या मदीं हांगासर आमचे आसा ते बाकी सगळे पंच मेंबर्स आसा हांगासर देवस्थान कमिटीचे लोक आसा आणि सगळ्याहून व्हडली गोष्ट म्हणजे हांगासर आसलेले सगळे आसता ते आमचे सगळे BJPचे कार्यकर्ते आसा. आमच्या अशी हांगासर पळोवपाक गेल्यार देशान BJPचे सरकार आसा आणि हांगासर आमच्या गोंयानूय BJPचेच सरकार आसा आणि आमचो जो स्थानीक आमदार आसा तोय BJPचोच आसा. सो आमकां आमचे विशय मांडपाक खरेंच एक इजीनेस मेळटलो कित्याक आमी आमच्याच लोकां मदीं आसा. सो आमकां कितें विशय आसा ते आमच्या लोकांक हांगासर मांडपा खातीर एक कोपरा मिटींग आसा. त्याच बरोबर हांव मागता की जेन्ना भाऊ आमच्या मदीं हांगासर येयला आनी आमी गोंयकार तांकां भाऊच म्हणून वळखता. सो हांव भाऊ कडेन अशें मागणें करता की
हांगासर आमच्या लोकांक खुबशे लोक जे आसा जे बेरोजगार आसा जे आमचे युवा वर्ग आसा जे हांगासर जो विशय जो व्हडल्या प्रमाणान जो आमी पेडण्या तालुक्यान पळयता आनी तो विशय तेंच्यांनी मातसो म्हाज्या हिसपान ते एक जो इशू आसा त्या इशू कडेन लक्ष दिवचें सरांनी. त्यान भायर आजुनूय हांव म्हणटा की आमच्या गांवांत रेती वेवसाय आसा जो रेती वेवसाय सद्या बंद केल्लो आसा आनी म्हाकाच वॉर्ड बिलॉंग करता तो वॉर्डान थंयसरूय तो वेवसायाचो एक भाग आसा जो रेती तो एक व्हडलो इशू आसा. त्याच बरोबर हांव कमळेश्वरा कडेन मागतां की देवान तुमकां खरेंच लोकांच्या आशिर्वादान हांगा आसलेले जे पेडण्या तालुक्यात समुद्र आख्या उत्तर गोंयच्या लोकांनी गरगजून तुमकां मतां दिवन बरी करूचे अशी हांव देवा कडेन मागणी करतां. आनी सगळ्यांत व्हडली जी आमची पेडण्या तालुक्यांतली जी मागणी आसा की आमचो जो आमदार आसा जो स्थानीक आमदार आसा त्या आमदार हांगासर आदी जाल्ले जितके आमदार जे आमी पेडण्या तालुक्यांतसून गेलेले आसा तांकां मंत्रीपद खंय ना खंय तरी मेळ्ळें आसा. आनी हे एक हांव गांवचे सरपंच अशी न्हू तर ह्या पेडण्या तालुक्यातले एक स्थानीक नागरीक ह्या नात्यान हांव तुमच्या कडेन एक मागणी दवरतां की आमच्या आमदाराक तुमी फाल्यां तुमी हांव म्हणटा की तुमी खरेंच निवडून येतल्यात आनी हो आमकां खबरूय आसा सो तुमी फाल्यां आमच्या आमदाराकय खंय ना खंय तरी हांव कितें सांगून की सर हांगासर लोकांचें कितें आसा तें तुमी विशय घेवपाचे. थँक्यू. धन्यवाद सरपंच. तुम्ही मनात लेख तळमळ की बेरोजगारीचो जो प्रश्न आसा तो हांगा मांडला त्याची दखल निश्चितच श्रीपाद भाऊ घेतले. आता आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आदरणीय रंगनाथजी कलसावकर हांकां विनंती करता की तांच्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करचे. त्या पयलीं एक फक्त उल्लेख विसरलो आमच्या भाजपाचे मंडळाचे अध्यक्ष आदरणीय तुळशीदास गांवार भारतीय जनता पक्ष हो एक परिवार आसा आनी आमच्या परिवारान आमदारा इतकोच आमच्या मंडळ अध्यक्षाचे अधिकार असतात आणि पावर्स असतात संघटना म्हणून हे आमकां खबर आसा. त्यामुळे कसं विसरलो खबर स्वागत. नमस्कार. आज या लोकसभेच्या उमेदवाराच्या कोपरा बैठकीत उपस्थित असलेले आमचे लोकसभा ज्यांच्यानी आमचे नॉर्थ गोवाचे नेतृत्व केला आणि आता सगळ्या फावटी ते परत हांगासर येयल्ले आसात असे आमचे श्रीपाद भाऊ नायक आमचे धडाडीचे आमदार श्री प्रवीणभाई आलेकर आमचे मागचे सरपंच सर फुलगांवकर तसेच हांगा उपस्थित असलेले सगळे माझ्या भावान पळयतात. खरेंच बरें दिसता सांगपाक की आमकां खबर आसा की आमच्या वाड्यार MPLEDच्या थ्रू आमी स्ट्रीट लायटीचे हे घेवन गेले प्रपोजल आमच्या आदरणीय भाऊ कडेन. सडन टायमार ते आमी फॉलोअप केल्या उपरांत आमकां तेंच्यांनी कोरगांवचे सगळ्याक स्ट्रीट लायटी प्रोवायड केले. आम्ही जसे तेंचे कडेन कामाची अपेक्षा करता आम्ही ज्या पद्धतीन फॉलोअप करता त्या पद्धतीन ते एक स्टेप काम करीत असतात. तेंच्यांनी प्रेमोटेरियमय दिल्ले आसा. आमची अशी कामां केल्यान तेंच्यांनी जी थोड्यांक खबर सुद्दां आसची ना म्हाका खूब सांगून दिसता कित्याक सगळ्याक प्रत्येक जाण आपापली अपेक्षा घेवन येयल्ले असतात आणि ते येयल्ले असतात जेव्हा तर इलेक्शनाचो टायम आसता किंवा तेन्ना खरी तेंकां टायम आसना जे काम तुमी सांगलेले सुद्दां ते त्या पिरियडाक करपाक. आम्ही ज्या पद्धतीने आमची कामां घेवन वयतले तेन्ना ती फुडें वचून आम्ही जसे फॉलोअप करतले तशी कामां ती पूर्णत्वाक वयता. ही चालली कामां सुद्दां तितक्याच तळमळीन सांगपाची गरज आसा कित्याक आयज ही कोपरा बैठक आसा प्रत्येकाक तेची जाणीवय आसूंक जाय आनी केल्ली कामां तेंची लोकांच्या निदर्शनाकय येवची आसा. ही कामां आमी घेवन गेल्या उपरांत ती जाल्यात हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता प्रत्येकाचें विजन आसा. इलेक्शनान तेंचो विजय हो निश्चित आहा हो वळी सांगपाची गरज ना. आता प्रत्येकान आपापली जबाबदारी घेवन बाकीच्या कार्यकर्त्यान किंवा आमच्या मतदारा बरोबर थंयसर रावन तेंचे इम्पॉर्टन्स सांगपाची गरज आसा. ते म्हत्व सांगून तांकां फिगोस मतांनी विजयी करपाची गरज आसा आनी हे सगळे तुमी आमी सगळ्यांनी करपाची गरज आसा. तेंचें जें काम आसा तें खंय तरी प्रत्येक म्हाका दिसता आमच्या तरी आमी जे केलां तें तुमकां सांगलां. अशेंच जर तुमी फुडें वचत जर तेंचे कडल्यान कसली अपेक्षा आसा ती घेवन गेली जाल्यार आनी ते फुडें व्हरपाचें जर जालें जाल्यार ते अवश्य करतले इतकी आमकां खात्री आसा. फक्त आमी तेंच्या फाटल्यान रावपाची गरज आसा. हांव तेंकां
त्यांच्या या पुढल्या वाटचालीक शुभेच्छा दिता. तुमचो विजय हो निश्चितच असा. आम्ही देवळान आसा. प्रत्येक जण तुमच्या फाटल्यान आसतले, कित्याक हे देवळांतले उतार आसा. तुम्ही कांयच चिंतपाची गरज ना. कळ्ळें? धन्यवाद सन्मानाजी. अंजनी एक दोन महत्वाचे मुद्दे मांडले. त्यातलो खूप महत्वाचा मुद्दो असो की इतल्या वेळा उभे रावले भाऊ, पण पेडणे मतदारसंघात हायएस्ट लीड दिल्ला असा म्हाका तरी याद जाता. त्याच्यामुळे ह्या वेळा कशाच पद्धतीचे लीड पेडणे मतदारसंघ तुमकां दितलो त्या बद्दल आम्ही खात्री दिता. आता लोकांक जर कितें उपस्थिती आमच्या कार्यकर्ते विचारपाचे आसा जाल्यार तांच्यांनी एखादो दुसरो प्रश्न विचारूया. हे गोष्टी लोकांक काही पटोवपाक लागतले तेन्ना तुमची आमकां सपोर्ट जावपाक आमकां लोकां कडेन कशें वचपाचें हे आमकां पडलेलें आसा गोश्टी. आनी आमी निश्चित तुमी येतले, आमकां प्रश्न ना, पण जे गोश्टी आमकां फुडले लोकांचे जावपाक जाय ते करपाक जाय आनी सरांनी हेचेर मातशें काळजी घेवन तें काम करपाक जाय. आमचे आयुष हॉस्पिटल तुमी सर हाडल्यात हांगासर हॉस्पिटल खंय हॉस्पिटल, पण तुमी ते अजून कोणाक कामाक पयले आमचे कोण लागूंक ना कामाक अजून. फक्त लागल्यार ते फक्त वाडपायचे, बशी अशी वाडपाचे येतात. एअरपोर्टार कामाक आसात पण हांगासरले कोणाच कामाक ना, म्हणजे कमी आहेत कामाक. एअरपोर्टाक लागून आमी मेहनत करून हाडलेले एअरपोर्ट ते. आनी तुमी येतात, तुमी 5 वर्सांनी तुमी अशे एकदा येतात, दोनदा येतात. ठीक आहे, 5 वर्सांनी दोनदा नाही, वर्साक गेलेले 2-3 आपण येऊन सगळ्या कडेन पावना. कारण आता गांव कितें आसा मदीं आनी कितें आसा सांगपाक शकता. तुमचे कडेन जॉबाक हांव गेलो, 10 फावटी जॉबाक गेलो, तुमी आतां करता म्हणून तुमी सांगले, पण माझे काम तुमी करूंक ना. तुमच्या घरा कडेन गेल्लो कसलो जॉब? हां, कसलो जॉब? होमगार्ड आसलो, एक्सायज आसलो, लायट डिपार्टमेंट आसलो, आनी इतले सगळे पोस्ट भरलेले. पण तुजे कडेन गेल्लो अशें आमचो समाज म्हणान, पण तुवें म्हाका काम करूंक ना म्हाजें. हे सगळे जॉब जे आहा ते हांगसरले जॉब हांव पळय हांव दिल्ली दिल्लीक आसले तरी पण गोंयांनी काम जावंक जाय न्हू तें. जॉबाचे तुमकां आतां हांगा मतां मारता हांगासर, आनी तुमी दिल्लीक गेले म्हणून कशें जातलें तर ते. दिल्ली कित्याक तुमी धाडून दिल्ली म्हणजे दिल्ली वचचें पडलो ना. हय बरोबर, पण तेंचे गोंयचे कामाक न्ही दिल्लीचे कामाक आमदार हांगा पळयता. खासदार धाड म्हणजे दिल्लीच काम आसतली. पण मतां मागपाक तुमी हांगा येतात मगे न्हू. तुमी म्हणटा दिल्लीक गेल्यात म्हणटात. दिल्लीक फोलगांव वचना रे बाबा. फोलगांव वचना आमकां खबर आसा. समजून घे ड्युटी कोणाची ड्युटी किती जाते मातशें समजून घे. सांगता तुजें जें आहा पळय न्ही हें काम हांगसर लोकल गव्हर्मेंटाचें काम मागीर मुख्यमंत्री पळयता. आमी तुमचे कडेन कितें आयल्यार रिक्वेस्ट ताका पत्र धाडून ताका रिक्वेस्ट करता तुमकां दिवचें म्हणून. आतां खूब गोश्टी आसा, न जावपाक खूब कारण आसा. सगळ्यांची जाता अशी ना. ताका इंटरव्यू आसता, हें आसता, तें हांवें धाडलें की केलें अशें जायना. थोड्यांची जाता, थोड्यांची जायना. आनी तें सगळें हांव पळयना न्ही, अधिकार म्हाजो ना तशें अशें जालां. तेणें आनी आयुश हॉस्पिटलाचें म्हणलें आनी कितें जालें सगळे तुमचे सगळ्यांच्या आशिर्वादान ते हाडले. 305 कोटीचो प्रोजेक्ट तो हाडलो. कित्याक हाडलो? हांगसर कितें तरी नोकरी जावच्यो लोकांची मेन ताची हाजी उपचाराची सोय जावची ताच्या कडल्यान मुख्य हेतू आशिल्लो. सगळ्यांक जॉब मेळटलो अशी ना. आनी त्या खातीर आमी तयारी केल्ली. पूण बेळ्ळा कशें जालें की जेन्ना म्हाजे कडेन मिनिस्ट्री आशिल्ली, उद्घाटन सुद्दां मिनिस्ट्री आसतना जालें, पण जेन्ना तें सुरू जालें तेन्ना ती मिनिस्ट्री म्हाजे कडेन नाशिल्ली, दुसऱ्या मिनिस्टराक दिल्ली. आनी त्यामुळे ते सगळें दिल्लीच्यान थंयच्यान जालें. हांगसरल्यान जालें जाल्यार कितें तरी हांव म्हणना एकदम सगळें लायत अशें म्हणून थोडें तरी बाबा वेवस्थीत वेळी तातूंत लक्ष घालून. कारण म्हजो अधिकार गेलो न्ही. आमी सगळ्यांक सांगून तरी पण जाता तितलें आमी केलां. आमी व्हडलें केलें अशें म्हणना, पूण तें तुजे खातीर मागून केलां तशें. आनी त्याच खातीर दुसरी गोश्ट कितें आसा, तुमी खासदार निवडून दितात. तुमी खासदार निवडून दिता जाल्यार हांगसरले कावन्सिलर निवडून दितात तें एक ना. कावन्सिलर तुमचे कदाचित गरज पडल्यार घरा येवंक शकता. कशें वर्साचे जे कितें 12 म्हयने आसतात तातूंत 4 हांव कित्याक सांगता 4 अधिवेशन आसतात. एक बजेट सेशन आसता 3 म्हयन्याचें आसता. एक पावसाळी अधिवेशन 1 म्हयन्याचें आसता. दुसरें विंटर सेशन आसता ते 16 म्हयन्याचें आसता. अशें जवळ जवळ 5-5.5 म्हयने अधिवेशनाक वयता वर्साचे. तेन्ना मिनिस्ट्री मेळटा, मिनिस्टर आसता. तेन्ना तो गोंयाचो त्यो म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचो उरना. सगळ्या देशान त्या मिनिस्ट्रीचें काम आसता. आनी ते सगळे जशें आपल्या गोंयांत करता तशें बाकीच्या राज्यांनी करपाची जबाबदारी आसता. सगळ्या कडेन भोंवचो पडटा. आणि कितें काडटा तुमी जिल्हा पंचायतीन
सांगपाच तू जिल्हा पंचायत घालून कितें काडलाय कितें तूं कितें करता उलय मरे उलय मरे सांगपाक कितें आसा वर्सभराचे जवळ जवळ 9 महिन्यापेक्षा काम हे दिल्ली करता कारण दिल्लीच्या कामाक तुका सगळ्यांनी निवडून दिलं असतं न्ही हांगसर न्ही पूण तूं कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून मागीर जबाबदारी आसा ती उरिल्ल्या एका कित्याक लोकांक फूल गोंयाच्यान येता तेन्ना शेनवार आयतार जर आयलो जाल्यार फूल अर्दो आदेश लोकांक खातीर मेळपाक दवरता कारण लोकांच्या घरा पावपाचो वेळ आनी तातूंत कितें आसा खासदार आसतना हांव सगळ्या पंचायतींनी भोंवतालो पूण ह्या वर्स कितें ह्या वर्सा तूं जाणा 2-2.5 वर्सां कोरोनान गेली खंय भायर सरून आमी भोंवले लोकांक धान्य दी लोकांक वखद दी आमी कोरोना काळ तेय आमी केलें पावना अशें कांय ना लक्ष आयलें हांगा चवथीक किंवा अन्य हेका अन्य काही उत्सवाक अन्य काय येता हांगा कोरोना सगळे कडेन येवप जाता पूण त्या वेळाचेर कित्याक प्रत्येकाच्या घरा पावूंक जायना न्ही देवळां आयलो केलो तुका दिसून म्हणटा हांव येवना असो जर जायना समजून घेवपाची गोश्ट आसा उरलेली म्हणजे आमी मेळना म्हणून तर संपूर्ण दीस इंटरव्यू तुमी अपॉयंटमेंट घेवपाची गरज ना तुमी केन्नाय या शेनवार आयतार जेव्हा गोंय आसा तेन्ना अर्दो आदेश 12, 12:30, 1 पर्यंत संपूर्ण सकाळी 7 ते 1 पर्यंत लोकां खातीर सगळ्या लोकांक मेळटा म्हणून कोणाकूय मेळनासलो उरलो अशें केन्ना कोणाची कंप्लेन ना आतां इतकेंच की ह्या टायमाच्या अभावी प्रत्येकाच्या गांवांत पावना पूण ते वखद कार्यक्रमाच्या माध्यमांतून हाच्या माध्यमांतून एक मर्यादा आसता न्ही तितून पावतात पावना असं काय ना तुवें पचकून म्हणलें 5 वर्सांनी कितें म्हणून चुकीचें आसा तें तुम्ही भंडारी समाजाचे एक नेते आणि पेडण्यान जो भंडारी आहा तो दुख्खांनी राखता तर कसो तर मोपा हो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाला थंय आमकां आयज मेरेन आमी मोठ्या आशेन जॉब म्हण टॅक्सी म्हण हे लागतले म्हण आसा आयज 200 परमिटां दिल्या आनी एट प्रेझेंट 2000 टॅक्सी आसा आनी 200 परमिटां आमची वेळोवेळी मागणी आहा की ते ब्लू टॅक्सी जाला थंय आमकां भितर समावेश करून घेवचो आनी एकच रेट थंय दवरूचो म्हणून आयज मेरेन फुलफील जावंक ना ती गजाल दुसरी गजाल आयज राम राज्य चालू आसा पेडण्यान आसा जाल्यार आमकां एक दुबाव कसो दिसता आयज GMR हो पिकअपाक 200 रुपया घेतात कित्याक लागून त्या एअरपोर्टार पिकअपाक फक्त 50 रुपया घेता हांगा 200 कित्याक तर जर राम राज्य आहा जाल्यार तुमी 4 दिसां भितर ते आसा तशे 50 रुपया करात नाजाल्यार आमी फाल्यां सकाळी अशें म्हणटले की ह्यो 1947 सालांत भारत स्वतंत्र जाला जो एक उरला तो पोर्तुगीज पाकलो हे आमी म्हणान आमकां भाग पाडटलो की आमकां तुमचे पुरो विश्वास आसा ते आसा तशे 50 रुपया फी करूची नाजाल्यार ह्यो पोर्तुगीज म्हणून आमी 4 दिसांनी म्हणपाक आमकां भाग पडटले दुसरी गजाल आयज टॅक्सीक स्पीड गव्हर्नर येयलो स्पीड गव्हर्नर येयलो ते सर्टिफिकेट लावन तोच इन्स्पेक्टर RTO पास करतात आनी तोच परत थोड्या टायमान तोच पेन घेवन आमकां तालावात 10,000 बरयता तेजे पेन सुद्दां ते हें करता ह्यो कोणाच्या हेचेर चलयता माविनान तुमी सरकारान कितें आमकां दावणीक बांदून दवरल्यार पेडणेकार म्हणजे फकाणां जाल्लेली आसा सामकी आयज तो भायर सरला की 10,000 फायन कितें म्हणल्यार टॅक्सीवालो जोडटलो कितें खातलो कितें हे चल्लेलें आसा हे सर तुमचे कडेन जावं शकता हे माविनान तुमचे कडेन आयकता मावीन आयकतलो नाल्यार तेका नाल्यार ते दोद्यार दिवचे पडटले हो विशय जो आसा तो त्या राज्य सरकाराचो मंत्री आसा कितें तरी आसा तुमच्या डिमांड करायची कितें आसतलो तुमचो विशय जो आसा पळय तो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन CM पळयता लक्षात आयलें आनी गरज पडल्यार आमी तातूंत आज सगळ्यांचे आमी आयकून तुका आशिल्लेच आशिल्लो राजच्या मिटिंगेन आमी सगळ्यांचो सकाळ पासून हांगा जनपाची मिटींग जाली आसापुरात सगळे गोष्टी आयकून घेतले आसा तुवें सांगले ते विशया लागून आमी आतां एअरपोर्टाचेरय वचून येयल्या त्या एअरपोर्टाच्या डायरेक्टराक मेळून तुवें जो सांगलेलो मुद्दो ताका ऑलरेडी सांगला ह्यो भायर ज्यो टॅक्सी भायर आसात पेडणेकाराच्यो तांकां योग्य पद्दतीन तांकां कावंटर जाल्यार कावंटर दिवपाचो किंवा आमचो सर एकच मागणी आहा ब्लू टॅक्सी चलता ती जावची स्टार्ट आनी एकच रेट आसचो हर एका काउंटराचो तो बिझनेस आमकां लॉस सगळे उलयला आनी ते रेट धरप ताजे आसा ना भाऊ पूण जातले इलेक्शना पयलीं जातले
एकदम तुम्ही हे काय करू नका. कितले वर्साचो तुमचो प्रश्न. आता तुम्ही आम्ही आता निवडणुकीत हे करता तुम्ही निवडणूक पयली अहो, आम्ही हांगा भंडारी तुम्ही कितें सांगितलं विचार खुश जा करूंक ना कित्याक ते कितें जालां काय 5,000 तुका मतां राव रे सोय राव रे मत घेतलं मरे का तुझेच वटेन आमचे घर 20 लोक आणि हे कोण एक लोक घालना सगळे सारखे या राजकारणात आम्ही जात आमच्या सगळ्या हांगसर कोणी बहुजन समाजाच्या पुढचे बहुजन समाजाचो सीएम सुद्धा बहुजन समाजान बारीक मनीस को येतात पायलट येतात टॅक्सीवालो येता मागीर बसवालो ट्रकवालो रेंवकार हे बहुजन समाजाचे एक नाते आसा तेंचे आयज धंदे आसात सर आसा भाऊ पळया विचार करा आयज परसकडे गेला ते सुद्धा रडटात रेंव धंदेकार रडटात आसा रे समस्या आसा ना म्हणना बरें विषयांतर करिना आमचो टॅक्सी तूं ब्लू टॅक्सी आमकां दिता तूं इलेक्शना पयलीं आणि ते 200 रुपया कट जाता 4 दिसांनी कट जाता ते 200 रुपया आधी 50 रुपया एक कर म्हणून तेका आम्ही उलयल्या पण हे इलेक्शना पयलीं आमचे इन्वर्ट जातले ब्लू टॅक्सी 20 लोक आमचे घालना आज सुरू केला हे स्वयं कमळेश्वराचे स्थान हे पवित्र इलेक्शनाच्या पयलीं आमकां तुमचे जाय जय श्रीराम बेगीन करता कंडिशन घालून आम्ही ते फाटल्यान आसा आनी करपाची इच्छा आमच्या मनात 18 वर्सांनी तुका मतां घेवपाक गव्हर्मेंट सर्वंट ना करपाचें न्हू सगळीं मतां एकूच आहा एकूच मतां कितें करपाचें चलना कोण जाणा तूं घेतला आनी तो कर कितें घेतला म्हणजे कोण उलयता तांकां उलय ते क्वेश्चन ते काय ना काय त्यांची मराठी किती म्हणून ते बोलून जातात लाडक्या आमदारांकडे विनंती निवेदन सर काय आम्ही पेपर मागेले सर ओके सगळ्यांका नमस्कार. कमळेश्वराक नमन करून आयज ही कोपरा बैठकीक आमी कोरगांव गांवांत येयल्ले आसा आनी तसोच आमचो लोकसभेचो उमेदवार आमचो श्रीकांत भाऊ आयज आमी भगवतीक आयज आमी दवरून आयज आमी प्रचार आमी पेडण्यान आयज स्टार्ट केल्लो आसा आनी हो आमचो कोरगांव हो आमचो लास्ट दौरो आसा. तशेंच आयज हांगा सगळे जमलेले आमचे कोरगांवचे सरपंच तशेंच मेंबर तशेंच जेडपी आनी तशेंच ताच्या गांवचे भाव आनी भयणां आयज तुमी तुमची सगळी घराणी भावाक सांगल्यात आनी तुमची घराणी म्हाकाय सांगतात. खऱ्यांनीच आमकां जे पळय हांगासर इतले प्रकल्प येयल्ले आसा प्रकल्प येयला तेजेर आमकां तेजो हे घेवपाचो खूब गरज आसली कित्याक जे पळय आयज प्रकल्प येयल्या हे पेडणेकारांक लागून आनी पेडणेकार म्हाका दिसता खंयच्याच अशे हेतून येवंक नासले हे पेडणेकारांनी आपल्याक जाय म्हणून हो एअरपोर्ट हाडलो. बाकीच्या हेतून आतां इतले प्रोजेक्ट जाता जाल्यार ते आपल्याक नाका म्हणून हे करतात दवरतात पण हेका खंय तरी म्हाका दिसता आमचे पेडणेकार खंय तरी फाटीं उरल्या. ताका लागून भाऊकूय म्हजो एक व्हडलो रिक्वेस्ट आहा ते सीएमाकूय हांव खूब फावटी सांगता कित्याक जे पळय हांगासर आमच्या जॉब्स आहा ते जॉब्स आमकां पयलीं तेजो प्रिफरन्स आमकां दिवचो पेडणेकारांक. तशेंच आयज आमचें आयुश हॉस्पिटल जेन्ना तूं आहलो तेन्ना तूं हाडलें त्या टायमार आनी तेजो लाभ आमी खऱ्यांनीच घेवपाचो कित्याक आयज आमी जेन्ना सीक जाले जाल्यार आमी त्या आयुश हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार तेतून 10 रुपयान आमी आमचें चॅकअप करूंक शकता आनी सगळीं वखदां आमकां फ्री मेळटा. तेजो खऱ्यांनी तो लाभ घेवचो कित्याक जे पळय आज तुमी म्हणटात हांगासर आमच्या भुरगे कामाक ना जॉबाक ना म्हाकाय दिसता कामाक ना पण हांवूय ते भाऊ सांगूंक सोदता कित्याक तूं हेजेरूय भर घेवची आनी आमच्या सीएमाक सांगून जाता इतले आमचे जाता इतले पेडणेचे तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवपाची खूब गरज आसा.
तशेंच आयज आमकां बऱ्यान बरें आमच्या पेडण्यान हे आमचे प्रकल्प हाडलेले आसा जे प्रकल्प म्हाका दिसता आनी खंयसरूच गोंयांक ना. जो एअरपोर्ट म्हणजे आनी तशेंच आयुष हॉस्पिटल तशेंच जे आमी सदांच म्हणटाले कितें आमचे पेडण्या फाटी म्हाका दिसता पेडण्या केन्नाच फाटी आसचे ना. पेडण्या सगळ्या आख्ख्या गोंयान आमचे नंबर 1 आसतले इन फ्युचर. तेका लागून फ्युचराचे चिंततलो जाल्यार आमचे यंग युथाचे चिंतपाची खूब गरज आहा आनी तेका लागून हो सगळो सपोर्ट आमकां भाऊ तर्फे आमकां जेन्ना आमी तुका 100% जिखोन दितले तेजेर काय हें ना. तो ऑलरेडी आतां जिखलेल्या सारको आसा पूण आमचे जे आख्ख्या पेडण्यान जे आमी भोवमतान आमी जे लास्ट टायम आमी भोवमतां दिल्ली तेज्यावर डबल मतां करून आमी भाऊक जिखोन हाडया. कित्याक हांवें भाऊक खुबशे हांवें तेका सांगलें प्रॉमिसूय केल्ले आसा तेणी म्हाका जी पळय कामां आहा ती. कित्याक हेच्या पयलीं कोणी प्रॉमिस करून घेवंक नासलें. हांवें भाऊ कडसून खुबशे गोश्टी आहा तेजे प्रॉमिस करून घेतलेल्यो आहा आनी ते हांव कामां करून भाऊ कडसून घेतलो. आनी अशेंच तेणी आमकां सपोर्ट दिवचो पेडणेकारांक आनी असोच तुजो पाठिंबो आमकां सदांच आसचो. जेन्ना आमची कितें कामां आहा जाल्यार आमचे कोणूय कॅन्डिडेट आमचे कोणूय तुज्या कडेन येयले जाल्यार तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवन आमची कामां करून तूं दिवची इतलें सांगता. आनी जे पळय आयज तुमी सगळे हांगासर जमलेले आहा तुमचो टायम काडून हांगा येयल्ले आसा कित्याक आयज भाऊ हांगासर येता म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांक मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. कितें सांगता. धन्यवाद आर्लेकर सर. श्रीपाद भाऊ हे आमचे उत्तर गोव्याचे लोकसभेचे उमेदवार आसात. तांच्या विरोधातलो उमेदवारच सध्या दिसना. खरें उमेदवार सोदतात अशें म्हाका दिसता आनी हांगा भाऊचो विजय निश्चित जाल्लो. भाऊच्या अनेक सभांक फाटल्या वर्सांनी सूत्रसंचालन करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. महाराष्ट्रातले वक्ते वगैरे मोठ्या प्रमाणात आणि तेन्ना ते आमचे अशें आसले की आमचे सगळे कार्यकर्ते जरी नेते असले तरी आमच्या स्कुटरीर बसून सुद्धा प्रवास करतात असो तो काळ. श्रीपाद भाऊंचो उल्लेख सदांच हांव अजात शत्रू असो करता. श्रीपाद भाऊ असो मनीस जाका खरोखरच शत्रू असो ना. तेच्या घरा कडेन कोणें खंयच्याय पार्टीचो खंयचोय ल्हान थोर खंयच्याय जाती पंथाचो आसात जो तेच्या घरा पावता ताका तेणी आज पर्यंत केन्नाच निर्मुख किंवा विमुख असो धाडूकच ना. तेचे कसले ना कसले आपल्या कडल्यान जाणारे ल्हान मोठे काम आसत ते केल्लेच आसा आनी म्हणून ताका आमी अजात शत्रू म्हणटात. अशें श्रीपाद भाऊ विनंती आसा तुजे 2 शब्द हांगा उद्बोधन कर. आजच्या गुरगांवच्या ह्या कोपरा बैठकीत ह्या पेडणे मतदारसंघाचे माननीय आमदार उपस्थित प्रवीणभाऊ आर्लेकर, जिल्हा पंचायतीचे सदस्य, सरपंच, पंच, देवस्थानाचे माननीय अध्यक्ष, इतर सगळे पदाधिकारी, उपस्थित भाऊ आणि भगिनी, सगळ्यात पयलीं तुमचे सगळ्यांचे मनापासून हांव अभिनंदन करता. तुम्ही गेली 25 वर्सां खासदार म्हणून निवडून तुवें 1-2-3 रिकॉर्ड केल्ले आसात. म्हाका केन्नाय पार्लमेंटाक कोणी विचारतात की तूं 5 वेळा सतत निवडून कसो आयला. 5 वेळा निवडून येयल्ले खासदार खूब आसात परंतु ते सतत निवडून येयल्ले इतल्या खातीर 1-2 किंवा 3-4 कोणी आसतले. हांव तांकां उत्तर दिता निवडून हांव येवना आनी तातूंत गुपीत म्हजें कांयच ना. निवडून जो म्हाका ह्या सगळ्या जनते ह्या उत्तर गोंयच्या जनतेन निवडून दिला आनी ते निवडून हाडपाची गुपीत तांकां खबर आहा हांव सांगूंक शकना. आनी म्हणून तुमी जो एक रिकॉर्ड सतत 5 वेळांदा तो पार्लमेंटाक ऑलरेडी लागलेलो आसा. येणाऱ्या इलेक्शनाक तोय आनीक रिकॉर्ड तुमी करतले हातूंत म्हाका अजिबात दुबाव दिसना. त्याच बरोबर एक डेव्हलप मतदारसंघ हो जो एक हें आसा ताजो एक रिकॉर्ड म्हणजे देशांतल्या 543 मतदारसंघांक विकासाच्या बाबतींत 10वो नंबर इंडिया टुडेच्या सर्वेन जो दिला ती एक रिकॉर्डाची पावती आसा. जवळ 1200 प्रोजेक्ट आमी हांगा घेतले हाचो उल्लेख सरांनी केलो सूत्रसंचालनाक आपल्या. आनी तुमी जी सेवा करपाची संदी दिली ही एक आमकां तुमची सेवा म्हणजे देवाची सेवा अशी आमी मानतात. आणि भारतीय जनता पार्टीचे आमी जे राजकारण करतात ते ह्याच भावनेन करतात की सेवा समाजाची आसा, राष्ट्राची म्हणजे देवाची आसा. आणि म्हणून अशें तेजे प्रोजेक्ट करपाची संदी हांगाय कांय प्रोजेक्टांचो उल्लेख जालो.
ही एक म्हणजे कमळेश्वराच्या चरणाकडे एक कम्युनिटी हॉल बांदपाचो योग आमकां मेळ्ळो आणि तो एक आनंद जो आसा हांगा हें करपाचें म्हणजे सरपंच हय बरोबर आणि उत्तम प्रकारे तो जनतेच्या भितर हांगा हितून येयल्लो आसा कामान ताचो उपयोग जाल्लो आसा पूण अशें जवळ जवळ 1200 प्रोजेक्ट म्हणल्यार ते 1100 आमी पूर्ण केले प्रोजेक्ट आणि जवळ जवळ 100 उरले ते कोविड जालो कोविडाच्या काळात 2-2.5 वर्सां काम करूंक मेळना 100 प्रोजेक्ट जे उरिल्ले आतां बाकीचे ते पायपलायनी आसा थोडे कंप्लीट जाता थोडे सुरू जावपाचे आसा ते वर्सभरान ते सगळे कंप्लीट जातले आणि हो सुद्दां एक दुसरो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट त्या जगात देशांतल्या सगळ्या हातूंच्यान तुमचो नंबर येवं पडत तो सुद्दां एक रिपोर्ट आसा आणि हे सगळें तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादामुळे जाल्ले आसा देवाच्या आशिर्वादामुळे जाल्ले अशें हांव मानता आणि ही सेवा आमकां करपाची संदी तुमी सगळ्यांनी दिली त्याच बरोबर जी मिनिस्ट्री म्हाका मेळ्ळी बऱ्या मनान कदाचित नोकऱ्यो कदाचित कमी जाल्यात ताका कारणां आसात कारण हांवें म्हणलें की आयुष हॉस्पिटल स्वता थंय उबें रावन 2 वर्सां कोविडच्या काळांत आमी सगळ्यांनी उबी रावन आमच्या कार्यकर्त्यांनी मदत करून थंयचे सरपंचान पंचायती मदत करून ते आमी उबी केले कारण लोकांक एक आरोग्याची सेवा थंय बरी सेवा प्राप्त जावची ह्या भावनेन केल्ले आनी ती त्याच पद्दतीन ती सेवा लोकांक मेळटा आणि म्हणून दुर्दैवान म्हाका एक एक्सिडेंट